सर ते कितें तुमच्या मेन बिल्डिंगान उंदीर भोंवता मेन बिल्डिंगान तुमच्या पावर डिपार्टमेंटाच्या उंदीर भोंवता हे सगळ्याक उंदीर जाल्ले आसा सगळ्याक म्हणजे कोण ते उंदीर आता ते कुर्तडत आसा आनी त्या खातीर योग्य उपाय योजना अंदूच्या वर्सा आमी करतले आनी ते बजेटांतूय आसतले उंदीर उंदीर कशें मारपाचे ते सगळे बजेटान आसतले कितें कितें ना करपाचें पूण उंदराच्या बजेटान आसतले एंटी हें कितें करपाचें हें सगळें ना बजेटान पूण हें सारकें मेन बिल्डींग तुमी म्हणटा आनी ते लायनी बायणी कट केल्यो जाल्यार भायरी ना आयकात म्हाका खबर आसा पणजे शहरांत हे जे आसा पळय ते खूब जाल्ले आसा आनी त्या खातीर योग्य रितीन आमच्या ऑफिसा विशीं हांव उलयतां आमच्या ऑफिसा विशीं मुद्दाम हांवें ऑलरेडी काल हांव जेन्ना रातचो 7:30 थंय आशिल्लो म्हजे बरोबर थंय आशिल्लो आय ऑलरेडी इन्स्ट्रक्टेड माय चीफ इंजिनियर टू लूक इनटू हें कारण उंदीर हे भायल्यान भितर येता तुवें पळयल्या काल सुद्दां तुवें पळयल्या भायल्यान ते भितर येता आनी त्या खातीर उपाय योजना करता आसतना थंय आमकां दारा कडेन कितें तरी करचें पडटलें की भायले जे कोण असले कोण भितर येता तांकां बंद करता